ओम नमः शिवाय. सगळ्यांक येवकार म्हज्या 46व्या ब्लॉगान. ही एक 90 दिसांची सिरीज जातून हांव ट्राय करता म्हजो बेस्ट वर्जन जावपाचो. आनी बेस्ट वर्जन म्हटल्यार फक्त 6 पॅक करप अशें न्हय. बेस्ट वर्जन म्हटल्यार स्वताची मानसीक, शारिरीक आनी आध्यात्मीक पातळीचेर उदरगत करप. आतां तुमचो पयलो प्रश्न आसतलो की हातून तुमचो फायदो कितें. सो दुसऱ्यांचे वायट चिंतचे परस स्वताचे बरें कशें चिंतप हें तुमी शिकतले. आनी अशें करीत करीत आमी एकामेकाचें बरें चिंततले आनी सगळ्यांचेच भलें जातलें. आतां तुमचो दुसरो प्रश्न आसतलो की हातून म्हजो फायदो कितें. इफ हे व्लॉग्स पळोवन तुमच्या भितर मातशी सुद्दां पॉझिटिव्ह ग्रोथ जाता तो म्हजो फायदो. सो सगळे एकठांय जावन एक पॉझिटिव्ह कम्युनिटी बिल्ड करुया, जाचो मेन उद्देश आसतलो स्वताची काळजी घेवप आनी स्वताची ओवरऑल ग्रोथ करप. सगळ्यांक देव बरें करूं. ओम नमः शिवाय. मोग आसूं.